माझें नांव कार्लोस श्रीधाम. पयलो सद्या चड देव बरें करूं म्हणटा दोनूय चॅनलांक न्यू गोवा द गोवा. सांगचें म्हणल्यार 14 तारीख रातच्या 1:30 सुमार म्हाजे लेबर आहले आनी ते न्हिदलेले आसतना 1:30 सुमार सडनली 2 टू व्हिलर मोटरसायकल येयले, दोन 4 दोग जाण देवन म्हाज्या मोबायलांचे लेबरांचे 8 पीस तेणी ना केले. आनी मागीर आमी रोखडीच फुटेज काडली आनी पुलिशेक कोणें दिली आनी पुलीस इन्वेस्टिगेशन कोत्ता म्हणून आमकां सांगलां. हांव मागतां हेजेर पुलिशेन जाता तितल्या बेगीन हांकां सांपडावन आमकां दाखोवन दिवचें. दुसरे सुवातेर हो आमचो धाकटुलोच गांव शिड्डोणचो. जायतो लोक आमचो व्हडदेसान आहा, आमचीं घरां बंद आहा, सगळीं घरां फोडून हें करून इतली चोरांची हॅबीट जालेली आहा आनी आमचो लोक आहा पळय तो भियोन आहा. मागता गोवोरमेंटा कोणें हें मातशें उणें जावचें म्हणून. हांव ह्या गांवचो, म्हजें नांव क्लेत आनी कालोलो हांव हे शेजारी. हे भाशेन जायत्यो चोरी आमच्या गांवांत जाल्यो आनी कोण आजून पासून कोणाक चोरांक धरूंक ना. आमी पुलीस आतांच काल्लून उलयलां आमच्या बेगीनच्या बेगीन ही इक्वायरी तुमी कोचची म्हणून. आनी आमी मागता बेगीनच्या बेगीन ही इक्वायरी कोचची आनी त्या पुलिसाक सांपडोवन आमच्या लोकांच्या हातीन दिवचें. आनी अशेंच म्हाजोय बंगलो चोरलेलो फाटीं जालीं 2 वर्सां. सगळें म्हाज्या घरां आहलें फोडून सगळें हेलेलें. कितें म्हणून ना, म्हाजी बत पासून आयज पासून हांव बतीक ते झगडटा. जायते म्हाज्या घरा आहलें हेलें आनी पुलिशेक आमी रिपोर्ट केलोलो पूण पुलिशेक कोणें आजून पासून. पूण आतां हे तिसरे फावट कालूचे जाले. त्या भुरग्याक जावप म्हणचें कितें एक पाट चोरले तो ते जायती दूख लागता आनी ह्या भुरग्याचें घर आतां 3 फावट फोडलें म्हणटा ताका कितें जावंक फाव. येवन घर चलता. पूण पुलिशेन हें बरें एक्शन घेवंक जाय आनी इक्वायरी. जायते आमच्या गांवांत चोरयो जाता, कोण हें पळयना, दोळे धांपून चलता आनी भोंवता, कोण पळयना. पूण बेगीनच्या बेगीन हें पुलिशेन आमचे इक्वायरी करची आनी ताका धरून हाडचो आनी ताकाय हॅपी करचो. सगल्यांकूच गांवांक आमकां हॅपी करचो हें आमी मागता पुलिशेन. इतलीच आमची मागणी. ओके. आतां पर्यंत कितले घरांची चोरी जाली हांगासर? चोरयो जाले उणें 10-15 घरां चोरयो जाल्या आसतल्यो. मायज कालो 30 पुणी जातले. इतल्यो चोरयो जाल्या, इतले पळय हेले आजून पासून कोणें मेळोंक ना. पुलिशेक कोणें एक पुलिशेन धरले तर आमी पुलिशेक चड आलोर दिता, चड आलोर दितले. कित्याक एक इनाम कसो आमी एक गांवचे दितले सगळे मेळोन पुलिशेक. पूण आजून पासून चोर मेळना. ओके. हे सगळे बंद आहा ते बंगले न्हू? सगळे बंद प्रदेशाक सगळे लंडनाक हाय. ओके. आनी ह्या टेन हे पळय चोरयो जातूच आहा, सुसेग ना. म्हणजे आमी कितें करपाचें सांग. आज पुलिशेन हिंगा कोण ना, लोक कोण ना, कितें करपाचें आमी सांग. कोणाक गुलो मारपाचो? पुलिशेक गुलो मारता आनी कोणाक ना. हिंगा गांवकार दोत्तले म्हण आमचे गांवकार आहले तर दोत्तले आहले. गांवकार आमचे ना बावडे, परदेसान गेल्या. कितेंय तरी पुलिशेन आमकां कितेंय तरी चोरांक धरून आमकां हॅपी करचें, इतली आमची मागणी. नमस्कार. आता आम्ही आसा शिरगांव ह्या गांवांत आनी हांगासर तुमी आयकलात आसतलें सद्दी चोरीचे घटना आहा ती येयत आसता आनी आगशी पुलीस स्टेशन कितलेच केसी रेजिस्टर जालेले आहा. हांगासर कमीतले कमी 30 घरां अशीं फोडून लास्ट टायम हे केल्ली. सो आतां तसोच एक पॅटर्न आमकां दिश्टी पडला. पॅटर्न म्हणजे हांगासर जे चोरी अशे तरेन जाले की हांगाचे आमचे फाटल्यान जे दिसता तुमकां ते लेबर्स आहा ते आपले सदीच्या भशेन काम करपी, ते नुस्त्याचें कितें काम करता ते येवन हांगासर रातचे येवन न्हिदले. आनी आमी जेन्ना पळयलें, जेन्ना तेंच्यांनी न्हिदले तेन्ना एक सुमार 1:30 सुमार 2 चोर हांगासर आयले आनी मोटरसायकल भायर पार्क केले आनी भितर सरले आनी तेंचे 8य मोबायल आहा ते हळू काडून व्हेलेले आसा. आनी तशेंच आमकां CCTV फुड्यान येयलेले आसा, तेजेर दिश्टी पडटा कशे तरेन हे काडलेले आसात आनी घेवन गेलेले आसा. सो आतां चोरांक अशें दिसता जे हांगासर जे लोक रावता हांगाचे आहा ते चडशे भायर आसता. सो तांकां इतले हे जालेले आसा, तेंची इतली हिम्मत जाल्ली आसा, ती भितर सरतात, काडटात आनी सुशेगाद तेंचे लेबर्सांचे मोबायल. सद्या लेबर्स ते हांगासर कामा खातीर येयलेले आसा गोंयान आनी शिरगांव हांगासर बोटींचेर ते कामां करता. बट आतां पळयत जाल्यार आतां तेंचे धानल जाल्या. तेंचे आतां गांवान बिवान फोन करूंक जाय जाल्यार तेंची धानल जाल्या. सद्या तेंच्या पात्रांवान तेंकां सुविधा करून दिलेली आसा
आणि सध्या तेजे पात्रांवान केसूय रेजिस्टर केलेली आसा हांगासर आक्षी पुलीस स्टेशनान. सध्या आक्षी पुलीस हेचेर चवकशी करता आणि फुडें हेचेर कितें आसा ते निर्णय करतले. सो हेचेर आनी अपडेट आमी घेवन येतले. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा 24/7.